इलेक्ट्रिसिटीचे सो कितें तुमच्यांनी हें मांडलें ना हे पब्लीक हियरींग म्हणजे कितें आसा हे तांणी जे अकाउंट्स जे सबमीट केल्ले 2024-25चे ते ताणें एक एस्टिमेटेड अकाउंट पयलीं दिल्लो कमिशनाक जे एप्रूव केल्ले आनी आतां एक्च्युअल एक्सपेंडिचर रेवेन्यू कितें आसा तो ते सबमीट करतात आनी ते परते कमिशनान एप्रूव करचे पडटा सो तातूंत जे फिगर्स ताणें दिल्ले आसा थोडे फिगर्सा बद्दल आमचें ऑब्जेक्शन आसा आमचें म्हणल्यार आमच्या पार्टीचे गोवा फॉर्ड पार्टीचें ऑब्जेक्शन बेसिकली कितें आसा कॅपिटल एक्सपेंडिचर जे आसता जो खर्च करतात अंडरग्रावंड केबलिंग करपाक सबस्टेशन बांदपाक हें करपाक ते ताणें पयलीं एस्टिमेट दिल्लो 250 कोटीचो रफली 256.25 आनी तो एप्रूव केल्लो कमिशनर आतां जेन्ना एक्च्युअल ते दितात तेन्ना तो 1415 कोटी जाला 6 पटीने वाडला आतां समज तुमी जेन्ना प्लॅनिंग केल्लें ह्या वर्साचें तेन्ना 250 कोटीचेच कॅपिटल एक्सपेंडिचर किंवा केबल्स किंवा वॉटेवर घालतले म्हूण ठरयल्ले जाल्यार तुमी सडनली 1400 कित्याक घालचें पडलें कितें जालें अशें म्हणजे एक वर्स भितर कितें अशें जालें काय इज इट हांवें हें म्हणूं ना थंय पूण लोकांक मागीर दुबाव मारता की फक्त कामां कित्याक करप प्रत्येक काम 1400 कोटी करतना ताची पर्संटेज एक 5% म्हूण आसता 10% आसता 15% आसता खूब आयकता आमी हाजे खातीरच ती करप काय हो प्रश्न आसा म्हणून थंय विचारला आनी हें करून कॅपिटल एक्सपेंडिचर कित्याक करतात की लॉसीस जे असतात ते डिस्ट्रिब्युशन लॉसीस ट्रान्समिशन लॉसीस पावर जेन्ना सबस्टेशना कडल्यान घरा पर्यंत वता वाटेर लॉस जातात ती लॉस कमी करपा खातीर हें सगळें करप आसता तर हें करून लॉसीस देंवल्या फक्त 0.5%. सो तुमी 250 कोटी जेन्ना खर्च करतले अशें म्हणिल्ले तेन्ना तुमी म्हणिल्ले की 8.5% लॉसीस जातले आनी 1400 कोटी खर्च करून तो लॉसीस 7.5 जाले सो इज इट कमेन्सुरेट की बाबा इतलो खर्च करून इतलोच फायदो जाता कित्याक खर्च करता तो पयशे लोकांक बोल्सांतलो आनी फायदो लोकांक जावपाक जाय खर्च करून जर लोकांक फायदो जायना जाल्यार खर्च करप कित्याक तो फक्त आनी कोणाक तरी बोल्स भरपाक हो प्रश्न पूण कमिशनाक अशी हांव हें काडूं ना पूण कमिशनाक हांवें रिक्वेस्ट केला की हातूंत वचचें आनी हें इन्वेस्टिगेट करचें कितें दुसरें म्हळ्यार स्मार्ट मिटर डिसेंबर 25 सुरू करतले म्हूण ताणें म्हणलां पूण स्मार्ट मिटरच्या बाबतींत एक प्रश्न आसा की स्मार्ट मिटर कितलो स्मार्ट आसतलो की बाबा डिपार्टमेंटाक ऑफिसां बशिल्ले कडेन कळटलें की आमचें कितलें कन्जम्पशन जातलें आनी तशें जर जातलें जाल्यार हालीं जे पळय लोकां फाटल्यान लागून जे पळय मिटर भायर हाडपा लायल्या लोकांनी खर्च केला लोकांक त्रास जाला मिटर भायर हाडपाक ते कित्या खातीर गेले सो स्मार्ट मिटराची पॉलिसी मातशी स्टडी करची आनी सारकी करची अशें हांवें सांगलां तातूंत आनी खूब कितें कितें आसा इश्यूज बेजिकली मोठो इश्यू म्हणटा तो आनी एक इज पावर जो परचेज केला वर्सभरात ताचें ओरिजिनल एस्टिमेट आशिल्लें 2000 कोटी तो जाला 2500 कोटी 500 कोटी वाडला 500 कोटी कित्या खातीर वाडलो की बाबा परचेज करता आसतना जें प्लॅनिंग करचें पडटा की खंयच्या टायमार पावर चड कन्जम्पशन आसतलें तेन्ना खंयच्यान परचेज करप ते रेटी वेरी जाता इट्स अ मार्केट इकॉनॉमी सो ते करता आसतना सारकें प्लॅनिंग केल्लें काय ना ते कोण खंय तरी प्लॅनिंग करना म्हूण लोकांक पयशे फारीक करचे पडटा सो होय हातूंकय कमिशनान वचचें अशें मागलां दुसरें म्हणलें की आतां जो रेवेन्यू गॅप आशिल्लो तो ओरिजिनली 122 म्हणिल्लो कोटी आतां तो जाला 181 कोटी सो 60 कोटी वाडला म्हणजे 50% रेवेन्यू गॅप वाडलो वीच पयलीं म्हणटा की प्लॅनिंग सारकें ना 50% जर कितें वाडटा जाल्यार तुमगे प्लॅनिंग सारकें ना आनी आतां तो म्हणटा कितें की हो वाडिल्लो पळय जो गॅप आसा गव्हर्मेंट एब्जॉर्ब करता फाटीं जेन्ना आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागताले की टॅरीफ वाडयनाका गॅप आसा तुमी एब्जॉर्ब करात तेन्ना आमकां गव्हर्मेंटान कितलीशी कारणां दिल्लीं आतां हो गॅप एब्जॉर्ब करता आसतना ती कारणां खंय येयलीं सो तुमकां जाय तशें गव्हर्मेंट करतले काय लोकांक जाय कशें करतले डिपार्टमेंटाक जाय तेन्ना एब्जॉर्ब करप गॅप काय लोकांक जाय तेन्ना करप हो मोठो प्रश्न मातशें म्हाका